आज 18 जून गोंयचो क्रांती दिनाचो म्हत्वाचो दिवस. सगळ्यांक तुमकां जनतेक परबी. आनी तोच दीस 18 जून पर्रा गांवांत एक क्रांती घडोवन हाडल्या जेन्ना सर मायकलाचो जल्म जालो. आनी ह्या वर्सा तेजें जास्त म्हत्व आसा की ह्या वर्सा 50 वर्सां सर मायकल कंप्लीट करता. सो आमी हे हांगा जन समुदाय आसा तेजे तर्फे तांकां शुभेच्छा, तांकां परबी दिता. फंक्शन आमचे वयर जातले, केक कटींग सेरेमनी, आतां फ्लॅग हॉस्टिंग आसतलें आनी जे हुतात्मे जाल्ले आसा तेंचे स्मारक आसा हांगा तांकां फुलां अर्पण करतले आनी बाकीचे आमचो प्रोग्राम वयर स्टेजीर आसतलो आनी फ्लॅग हॉस्ट करपाक. आनी तुमकांय मागता मातशें फुडें या म्हणून. आनी राष्ट्रगीत सुरू जातलें. Additional collector. वांगडी असले जुलियो मेनेझेस. 18 जुनाचे महत्व असे की दोगांयनी मेळून मडगांव जे आता लोहिया मैदान म्हणजे फामाद आसा थंयसर तेंच्यांनी सभा घेतली आनी ते सभेक जवळ 800 गोंयकार हाजीर रावले आनी थंयसर गोवा लिबरेट करपाचे एक रणशिंक चळवळ सुरू केली. भारत जरी मुक्त जाल्लो 1947 पण गोंय मुक्त जावपाक जवळ 15 वर्सां लागली. आनी ह्या 15 वर्सांत आमच्या गोंयच्या वाठारांसून वेगवेगळ्या गांवांसून स्वातंत्र्य सैनीक भायर पडले. तेतून आमचो बाळा मापारी, पुरुषोत्तम काकोडकर आनी आमच्या पर्राय गांवांनूय खूब चळवळ सुरू जाली. काल हांव न्यूजपेपर वाचताना एक अजाप दिसलें की एक सोल्जर जेन्ना ऑपरेशन विजय सुरू केले गोवा मुक्त करपाक 19 डिसेंबर 1901 गोवा मुक्त जाले आनी जेन्ना भारताची आर्मी भितर सरली तेन्ना एक यंग सोल्जर 21 वर्साचो पंजाबाचो त्याची भरती जावन फक्त 2 वर्सां जाली आनी तेचें नांव कर्नल सिंग. तो बॉर्डरीरूच तेका पोर्तुगीजांनी तेका थंयसर जिवंत मारलो. हो कर्नल सिंग पंजाब गांवचो पण गोवा मुक्त करपाक जी मिलिटरी हांगा भितर सरलेली तेंच्या बरोबर हांगासर येयलो आनी हांगा तेका पोर्तुगीजांनी जे मिलिटरी आसले तेंच्यांनी तेका ते मारला, तो शहीद जालो. सर्गत जाताना आनी 18 जुनाचें महत्व पर्रा गांवांक आमकां खूब सिग्निफिकंट आसा कित्याक 18 जुनाक आमचो पर्रा गांवचो भुरगो जो आमच्या भाशेन सामान्य परिस्थितीतून हांव म्हणटा सामान्य परिस्थिती जेन्ना ते फुडें सरले जिल्हा पंचायत इलेक्शन आनी तेच्या नंतर रोखडेच विधानसभा इलेक्शनाक आनी थंयसून ताणें फाट मारून पळयलें ना, फाटी वळोन पळयलें ना आनी ही पावती लोकांनी ताका दिल्लेली आसा. जी कळंगूट मतदारसंघान आमी प्रगती पळयता फाटली 15 वर्सां, ही प्रगती घरा बसून जायना. ही प्रगती फक्त फायली ऑफिसान प्रोड्यूस केली म्हणून जायना. एक सादें काम करतलो जाल्यार कितलेशे परिश्रम घेवचे पडटा आनी ते काम करून घेवचे पडटा. काम हॅपी बर्थडे टू यू, हॅपी बर्थडे डियर मायकल सर, हॅपी बर्थडे टू यू. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you.
Happy birthday, dear Michael sir. Happy birthday to you. सर सेलिब्रेट करता 50वी ही जर्नी आसा पळय आता सुरू जाल्यार आमचे माननीय प्रधानमंत्री आपले पॉलिटिकल कॅरियर 50 वर्सां आम्ही गेली 20-22-32 वर्सां जाली ते फुडें व्हरतना खुबशे ऑब्स्ट्रक्शन स्ट्रगल्स खूब आहा तितून तुमी सगळे रावले वांगडा क्रेडिट गोज ऑफ डेव्हलपमेंट फ्रॉम म्हापसा टील कलंगूट जो मेन रोड आहा ते इंटरनल रोड आसूं जंक्शन्स आसूं इम्प्रूवमेंट ऑफ रोड आसूं फुटपाथ्स आसूं हे सगळे तुमकां वयता जर हॉलां स्मॉल चॅपल्स इम्प्रूवमेंट ऑफ एक्झिस्टिंग टेम्पल्स रिटेनिंग वॉल्स नल्लाज क्लेनलीनेस जे गार्बेज क्लिनिंग जाता आमचे खूब भाशेनी काम आमचे कार्य चालू आहा आनी तेचे क्रेडीट सगळे विलेजर्सांक वेल विशर्स सपोर्टर्स and NGOs who criticize me also and who support me also, because criticism is also very very important where we can change ourselves. Like जेन्ना criticism येता तेन्ना कळपाक जाय की आमी खूंय wrong आहात आनी wrong आहाल्यार correct जावपाक जाय आनी we are here to listen to everyone and to hear everyone and bring about required change which is required in Parla village, Kalangut constituency and at large in Goa. On this revolutionary day, I would like to tell our Professor Pradeep and all the people of Goa, आमी आमचो गोंयचो स्मारक जो revolutionary स्मारक आहा तो पत्रादेवी आहा जेन्ना आर्मी भितर सरताली जे फायरिंग जालें आनी तितून आमचो कर्नल सिंग शहीद जालो हेचो बरो ब्युटिफूल स्मारक आमच्या डिपार्टमेंटान GSIDCन बांदलेलो आतां तेजे इनॉग्रेशन ह्या दिसांनी जावपाचें आहा आमी 18 कोटी म्हणले 18 CR टू फॉर द पीपल ऑफ गोवा टू रिमेंबर दीस वेरी डे that is Goa Revolutionary Day, who laid down their lives. तेंचे नाव थिंगा in golden letters बरयल्ले आहा थोड्यांचे फोटोय घातलेले आहा आनी इतिहास रेव्होल्युशनरी डेचो इतिहास दोग जाणांनी काबार जायना राम मनोहर लोहिया जो मेन आहलो जो गोंया भायरसून गोंय हिंगा येयल्लो आमचो जुलियांव मिनेझीस आनी बाकीचे खूब जाण आहले हे सगळे खूब जाण आहले तेंची सगळ्यांची नांवां आहा थिंगा आनी सगळ्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन थिंगा आहा तेंचो उगडास थिंगा आहा तुमी मुद्दम करून गोंयकारांक उलो मारता मुद्दम करून जे दिसा इनॉग्रेशन जातले आनी जे दिसासून लोकांक पब्लिकाक ते पळोवपाक मेळटले तुमी मुद्दम वचून पळोवचो जे भाशेन बांदला खऱ्यांनीच सल्यूट टू ऑल दोज freedom fighters, to all those individuals who fought for the freedom struggle of Goa and also who laid down their lives. तेंच्या खातीर आमी हे डेडिकेट केल्ले आहा ह्याच दिसांनी केन्ना तरी बिफोर 15 ऑगस्ट म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमचो गव्हर्नर दे वील इनॉग्रेट दीस स्मारक and give it to the people of dedicate it to the those who laid down their lives and also contributed for the freedom struggle of Goa. Thank you very much.